प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो णवां इसवोर वोड 9-13 पर्यान मॅथ्यू चॅप्टर 9:9-13. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी थंयचो चलप येताना मांडवीर बसलेल्या मातयो नांवाच्या एका मनशाक जेजून तेंकलो आनी ताका म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताच्या फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणांत बसलेलो आसतना सोबार दोन वसुलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसां सांगाताक जेवणांत बसले. हें पळोवन फारेजवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोन वसुलदारां आनी वायटो हें सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता ते कितें? हे आयकून जेजू जबाब दिलो, बरी आसा तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की वयजाची गरज वसा आनी हे उतराचो अर्थ कोण तो शिकात. येवन नाका म्हाका, दया जाय. खरेंच सांगता, तुमी आपणाक प्रमाणीक म्हूण दवरतात तांकां न्हय पूण कोण आपणाक पात्री म्हूण लेखतात ताका आपोवंक हांव आयला. प्रितीच्या बाबणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयतां कशे भाशेन जेजू मातुवाक आपयता. मातू जेजूचो आपोस जालो, जेजूचो शीस जालो, ताणें हें शिवर्तमान बरयलां. आनी भाव भयणीन आमी बारीक हें आयचें शिवर्तमान वाचीत जाल्यार आमी पळयतां की मातू एक धन वसुलदार आसलो, तो एक पातकी मनीस आसलो, ताका पयशांची दुडवांची आस आसली. तो फकत ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलतालो आनी ताका फकत दुसऱ्यांक नागोवन पयशे दुडू वाडून आनी एक गिरेस्त मनीस जावन ताका खोशी आसली. पूण भाव भयणीनो, लोक मातुवाक एक पातकी म्हूण सजमतालो पूण देव ताका असो सजमना. जेजू येता आनी जेजू ताका म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान ये. आनी मातू सगळें सोडून जेजूच्या फाटल्यान लागता आनी जेजूक आपल्या घरा आपयता. आनी जेन्ना तो आपल्या घरा जेजूक आपयता शिसां बरोबर, थंयसर दोन वसुलदार सगळे जिनबासाचे पातकी मनीस थंयसर जेजू बरोबर आनी आपल्या शिसां बरोबर जेवपाक येतात. आनी बाबा जेन्ना हे फारिजियो धर्मशास्त्री हे जे प्रमाणीक मनीस सजमताले की बरे मनीस सजमताले की ते बरे मनीस म्हणून, ते आतां जेन्ना पळयता की जेजू ह्या वायट लोकां बरोबर ह्या पातकी लोकां बरोबर जेवता, ते जेजूक म्हणटा, कित्याक तूं ह्या लोकां बरोबर जेवताय? आनी भाव भयणी न्हू, आमी आयचो जबाब जेजू तांकां दिवचे पयलीं आमकां सजमणी मेळोंक जाय की देव जावन आसा कोण? देव जावन आसा मोग. देवाचें स्वयं जावन आसा मोगाचें. आनी ह्या मोगाच्या देवान मनशाक आपले भाशेन रोचलो. हें स्वयं जें ताचें आसलें देवाचें, त्या स्वयं वरवीं ताणें मनशाक रोचलो. पूण आमी जाणो आदवान कशें तें पातोक केलें. तो देवाच्या उतराचेर आड गेलो, जें फळ खावंक जाय नासलें तें फळ खालें. आनी आतां देवाचो संबंद तुटलो मनशा बरोबर आनी आतां सगळीं आमी एमकोणान वचपाक फावो जालीं. पूण आमी जाणो देवान आमकां सोडूंक ना. जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन येयलो, ताणें आमकां देवाचो शीमेन नासलेलो मोग दिलो, ताणें आमकां देवाची काकूत दिली. आनी आतां जेन्ना आमी जेजूचेर बावार दवरता देवाचें सगळें बरेंपण आमच्या जिवितांत भावता. आनी बाबणी न्हू, आमचो जो आत्मो मेलोलो आसलो तो आतां जेजू सारको जाता. आमी आतां जेजू भाशेन देवाच्या मोगान बरोन भरतांव. देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यान आतां एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता. तर आयज भाव भयणीन जेजू आमकां ह्या 13 ओळींत कितें म्हणटा? तो म्हणटा, म्हाका तुमची म्हाका ओद नाका, म्हाका दया जाय. ओद म्हाका नाका पूण म्हाका तुमची दया जाय. आनी ज्या भाशेन जेजून मातुवाक आपली दया दाखयली,
तेज भाशेन जेन्ना जेजू आमचे भितर आसा, आमी आमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाय, तांकां दया दाखोवंक जाय. ना तर भाव भयणीनो, आमी ह्या फारिजिवान दोमशास्त्रा भाशेन जातले हांव, आमी म्हणटले हांव आमीच बरी मनशां, दुसरी सगळीं पातकी, आनी तांकां आमी नाकारतले हांव, आनी ताचे वयर पयस दवरतले हांव, वो आमी पयस वतले हांव. तर आयज खेरीत भाशेन जेजू आमकां कितें सांगता, तो म्हणटा बरीं आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांकी वयजाची गरज. आमी सगळीं वायटाकारां आसलीं, पूण देवान आपली काकूत दाखयली, देवान आपलो शिमेन नासलो मोग आमचे भितर रोतयलो. तो आतां आमी जेजूचे शिश जाल्यांव जाल्यार, आमी देवाचो मोग अनुभवला जाल्यार, देवाची काकूत अनुभवल्या जाल्यार, ही देवाचो मोग आनी देवाची काकूत आमी दुसऱ्यांक दिवया. वय आमी खूब देवस्पण करता, पूण जेन्ना आमी देवाचो मोग दुसऱ्यांक दाखयता, आमी खरेपणी देवाचे सैमा वरवीं आमी चलता. आनी जें देवान आमचे भितर घालां, आमकां दिलां, तें आमच्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. तें हेंच करपाक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गींच्या बापाचो मोग, आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.